Welsam Elani people have raised objections against construction company for fencing the property. How do you look at this people's? पळय आयज अशें जालें की सुमार 5:30 भितर बाब मारियानाचो फोन आयलो म्हाका अशें एक व्हडलें प्रॉब्लेम जाला मातसो यो म्हूण. सो भायर त्या पासत येवपाक मातशी लेट जाली. कशें आमी चेंज केलें. हें पळय जालां सद्या हें आख्खें गोंयभर जावपाचें आहा. हें आतां स्टार्ट जावंक ना. हें 2018 कमेस जाल्लें. कशें ओडीपी रिजनल प्लॅन हेचेर कशें चेंज करून नो डेव्हलपमेंट आहा थंयसर सेटलमेंट करून बफर झोन आहा थंय हें सगळें आमचें ऑर्चर्ड आमचीं शेतां भाटां दोंगर सगळें पाड घालून हें केलां. दीस इज नॉट आतां स्टार्ट जावंक ना. पयलें स्टार्ट जालां. आतां हांगाय पावलें तें आनी बंद जावपाक ना. बंद जातलें जाल्यार आमी एकवटांनी लढाई करपाक जाय. आमी त्या खातीर सांगलां. म्हाका काँग्रेसचो एमपी म्हूण पळयनाका. सावथ गोवाचो गोंयचो एमपी म्हूण पळय. एकवटान आमी लढाया. हांव विचारचो ना तूं कोणाचो खंयच्या पार्टयेचो ना. गोंयकार जाल्यार बराबर येयात आनी आमी फायट करया. फाल्यां आमची फुडली पिळगी विचारतली आमी मरोन वेतले ते आहले ताणें कितें केलें काय म्हूण. कित्याक वोगी रावले ताणेंय पयशे घेतले काय म्हूण. आयज पास दिता खंय लोकांक सांगता तुमकां भितर सरपाक पास. वॉट अ शेम. इन्सल्ट गोंयकारांक. असली परिस्थिती जाल्या आमच्या गांवांत आमच्या घरान भितर सरपाक आयज आमकां ते पास दिता म्हणटा. हे भायले आयल्या पळय ते आनी तांच्या बरोबर आसा कोण गोंयकारूच पयशे घेवन तांकां एक जाल्या. आय थिंक सो टायम टू लिबरेट गोवा आतां म्हणटा पळय ते. जाणी आपणाचो प्राण दिल्लो रगत दिल्लें सुटका दिवपाक ही सुटका आमच्याच लिडरांनी. तुका दिसता लिडर इनवॉल्व नात. डिसिजन घेवपी सेक्रेटेरियटान बसून इनवॉल्व ना तातूंत. नाल्यार कापासता कोणाक येवपाक. आमी म्हणटा कम्युनिदादीची जमीन. आयज कम्युनिदादीची जमीन कशी गेली. कम्युनिदादीचे लोक इनवॉल्व ना. आमी फुल तो एग्रीमेंट वाचला. 1968 जुवारीक दिवं ना. इट वॉज ग्वालियर बिर्ला करेक्ट. ताजे उपरांत 1963 नांव चेंज जालें. करून करून जुवारी एग्रो जालें. ताजे उपरांत आतां पारादीप फॉस्फेटा हे सगळें स्टडी केलां. मनी चेंजींग हँड्स. आयज हांव वालोर दिता फट्टे बाबा कडेन आमचो एक चुकून हें जालें. म्हाका दिसता 2 वर्सां पयलीं आमी एडवोकेटाशीं गेल्ले आनी ते गेल्ले. आनी जेन्ना आमकां म्हणलें अरे हे कम्युनिदादीचे आमी चल या म्हणे हांकां कोणाक उपकारना. मागीर आमकां कळ्ळें ते फायट करूंक सोदता म्हूण. ताजे उपरांत आमकां आमी मेळोंक ना. आयज मेवता आमी बट कोणून आयले ते फायट करूंक सोदता. कित्याक कम्युनिदाद केस पिड्डेर जावंक ना तेन्ना. एम आय रायट. प्लीज करेक्ट मी. केस भायर उडयल्ली कित्याक कम्युनिदादीचे पळय तेन्ना कमिटीन आहले ते केस एटेंड जायना आहले हायकोर्टान. जुवारीचेर तेन्नाच डिसायड जावपाचें दॅट लँड बिलोंग्स टू कम्युनिदाद गिवन ऑन लीज. आनी हे केसीक वचना म्हूण फायनली कोर्टान सावन ती केस भायर उडयली. दीस इज अ फॅक्ट. सो दॅट वॉट एवर मनी दॅट टेकन आयज कितें जाता. आयज विकीत आहा. But there is a condition. It is linked to that flyover. It is linked. तो flyover तर येत जाल्यार आनीक निसंटन जातलें. बिकॉज एज पर द OLS म्हणटात लिमीट पळय आसता हायट लिमीट. त्या लिमिटा वयर कोणें कन्स्ट्रक्ट करूंक जायना. त्या लिमिटा वयर तर जायत जाल्यार प्लेनां देंवपाक ना. हे गोंयच्या इंडियाच्या सरकाराची रूल न्ही. दिस इज ऑफ ICAO गायडलायन्स इंटरनॅशनल सिव्हिल एव्हिएशन ऑर्गनायझेशन. आनी ताजे प्रमाणे इंडियाच्या सरकारान एक कायदो पास केल्लो. त्या कायद्या प्रमाणे ते 1934 की हायट रिस्ट्रिक्शन आसपाक जाय. झाड जावं बिल्डींग जावं कितेंय जावं. आनी त्या खातीर आतां सद्या लास्ट सेशनान त्या कायद्याचें नांव चेंज केलां. भारतीय वायू एक्ट ते केला. बट डिट्टो आसा
ते हो एअरपोर्ट असल्यार हांगा प्रोटेक्शन आहा. एअरपोर्ट बंद केलो जाल्यार बिल्डिंगां येतली. आता ही पळय आमचो गांव हा आनी जमीन पळय विकल्या. आमी एकूच सांगता, इट्स गोइंग टू बी व्हेरी डिफिकल्ट. तो प्रेस्टीज जावं नाल्यार आनी कोणूय जावं, वी हॅव टू फायट. बट आमी तर फायट करपाक जाय, लोकांनी एकवटान रावपाक जाय. तो म्हजो दुस्मान, हो म्हजो दुस्मान म्हणीत जाल्यार तांकां तेच जाय. आनी ते ट्राय करतले फूट घालपाक, आमचे भितर फूट घालतले, कोणाक पयशे दितले, कोणाक सोरो घालतले. तर हांवें अपील केला, गोंयकार म्हूण रावया, वर्रात गोंयकार म्हूण रावया, रेस्पेदाचे गोंयकार म्हूण रावया. आयज तर तुमी पळयलां पर्वरी देवूळूच मोडलें, कपरेश्वर देवाकूच उखलून व्हेलो रातचो. ताका रेस्पेदान हें दिवपाक ना, तें दिवंक ना. बाब सपनेश शेल्लेकर बोबो मारतालो त्या दिसा आपणाचे सगळ्यांक घेवन. जाल्यार सरकार तर देवाक तर रेस्पेद दिना जाल्यार आनी कितें उरलां. सो वी हॅव टू फायट अँड द फायट वील कंटिन्यू.